माझें नाव प्रशांती अहेश नायक कानोळकर। हांव म्हाज्या आईचें घर चिंबला आनी म्हाजें मिस्टराचें घर आतां आमी मिर्शी रावता। पूण सांगपाचें म्हणल्यार कितें जाणा, हें आतां युनिटी मॉल येता म्हटलें पळय, तें युनिटी मॉल म्हणल्यार कितें, आमकां युनिटी मॉल हें नाका। युनिटी मॉल म्हणल्यार प्रशासन स्तंभ आनी युनिटी मॉल हें कितें आसा पळय तें लोकांकूय थोड्या जाणांक खबर ना। कितें जाणा, प्रशासन स्तंभ म्हणल्यार कितें पळय तो प्रशासन स्तंभ म्हणल्यार कितें जाणा, 17 मजली बिल्डींग ही आनी जे पळय तेंचे ते युनिटी मॉल आनी ते 17 मजली बिल्डींग येतली पळय, तेजो जितलो कचरो आसतलो पळय, जितले पळय तेजे एनवायरमेंटल कितें आसतलें पळय, जशें कितें इंदिरानगरान ते जशें जे शेतां पिड्ड्यार जाल्या पळय, तशें ते आमचे सगळें जें कितें येतलें पळय तितलें आमच्या गोळेबाट चिंबलान आमच्या हांगा इफेक्ट जातलो। सेकेंडली म्हणल्यार तेजो इफेक्ट जातलो पळय। आतां ह्या लोकांक कांय कळचें ना, कितें जाणा हें कितें जालां आनी कितें जातलें पळय, हेजे फ्युचरान 1-2-3 वर्सां जालीं समज जाल्यार तेजो इफेक्ट जातलो। तशें ते व्हाळ भरतले, तेंच्या घरांनी चिकोल वयतलो, तेंची घरां ब्लॉक जातलीं आनी तेन्ना आमी रस्त्यार येतले आनी म्हणटले आमी तेन्नाच समज सांगलेलें आमकां युनिटी मॉल नाका जाल्यार हें बरें जातलें आसलें म्हणून। लोक आजुनी भायर सरोंक ना, पूण लोकांनी येवन भायर सरचें, कित्याक हो युनिटी मॉल जालो न्हू जाल्यार हेजो इफेक्ट न्हू ते BJP गव्हर्मेंट काय ते काँग्रेस गव्हर्मेंट काय कितें ते बाकीचे गव्हर्मेंट काय तेंकां खबर आसचें ना, पूण लोकांक हेजो नीज गोंयकार जे आसतले पळय तेंकां हेजो इफेक्ट जातलो हें 100% आसा। तो तुमी म्हणटा कितें आतांच लढो दिलेलो सारको म्हणून? आतांच लढो दिल्लो सारको कित्याक लागून जाणा, आमी समज आमच्या आतां इन फ्युचरान हे भुरग्याचे जनरेशन आसतले, फाल्यां सकाळीं कशें आसा हे जनरेशन हे ल्हान भुरगे आसा तेंकां बाबड्यांक न्हू आजून सुद्दां बाबडे पाको म्हणल्यार कितें तो खबर ना, वाघ म्हणल्यार कितें तो खबर ना। जे ओरिजिनल जे आमचे पळय एनिमल्स कितें आसतले पळय तेंकां बाबड्यांक ते हितून रानान आसा कितें तें तेंकां खबर ना। तेंकां आमी कशें दिवचें पडटलें, पुस्तकाचेर बरोवन दाखोवचें पडटलें बाबा हो पाको आं म्हणून। तेन्ना तो खंयचोच गव्हर्मेंट सांगचें ना बाबा हें आपणें कितें केलां पळय, मिस्टेक कितें केलां पळय ती। म्हणल्यार हेका कशें आसा, जेन्ना आमी आमच्या भुरग्यां खातीर जेन्ना आमी हो लढो दितलो तेन्ना आनी हो सक्सेस करूनच आमी हो लढो जिखतली। तो तुमी म्हणल्यार तुमी चिंबोलचे म्हणून। येस। तो जेन्ना तुमी चिंबोलचे म्हणटा, जेन्ना आदीं एक धरया आमी 15 वर्सां पयलीं जें कितें हें आसलेलें एनवायरमेंट आसलेलें आनी खास करून ते तयार म्हणटा पळय जें एनवायरमेंट आसलेलें तें आतां स्लोली बदलत आसा। तो तेजो इम्पॅक्ट गांवाचेर कितें जाला? सांगपाचें म्हणल्यार कशें आसा ना, जेन्ना हो जे तळें असलें पळय, जें आमी आतां तळें म्हणटा तेजें एनवायरमेंटल कशें आसलें, पयलीं तेजे सरावंडींग सगळें ग्रिनरी आसली, सगळ्याक ग्रिनरी आसली, थंय न्हू ग्रिनरी आसली। जेन्ना आमी कोणाचे दोंगर आसताले पळय आनी आमी निरो पिवपाक वयतालीं ल्हान आसतना, आमचें जेन्ना पळय बालपण कशें आसलें तें आमी तेन्ना त्या दोंगरांचेर आमी निरो पिवपाक वयतालीं आनी त्या दोंगराचेर निरो पिवंक समज आमकां टायम जातालो पळय तेन्ना आमी कितें करता, त्या तळ्यार आमी खेळ्ळ्या ल्हान आसतना, म्हणजे एन्जॉय केलां तें तळें म्हणल्यार कितें पळय तें। दुसरें म्हणल्यार कितें आसा, आमकां समज तें आतां हें आमी तळें म्हटल्यार आमकां खबर आसा, फुडल्या भुरग्यांक समज तें उदक तळें हें म्हणल्यार कितेंच थंय समज युनिटी मॉल जाय, प्रशासन स्तंभ जाय जाल्यार कोणाकूच हें कितें तें खबर आसचें ना। आनी दुसरें म्हणल्यार थंय दोंगर आसा म्हणून सुद्दां आमकां खबर आसचें ना। हेचे चेंजीस कशें जाला आतां सांगपाचें म्हणल्यार लोकांनी व्हरून भायले लोक येवन थंय व्हरून घरां बांदल्या। थंय एक्चुली कशें आसलें, रोड आसले, सरावंडींग सारके दोंगर आसले आनी त्या दोंगरांचेर न्हू पयलो जाणटो लोक न्हू जोळो हाडूंक वयतालो। ते जोळो हाडूंक वयतालो पळय त्या लोकांक खबर आसलें कितें जाणा, ते जोळो हाडटा आसतना थंय बांय आसा एक, आजुनी आसा ती बांय थंय आनी तेजें उदक न्हू सगळ्याक सप्लाय जाता आनी दुसरें म्हणल्यार ते लोक रावताले थंय आनी ते उदक पियेताले। तशेंच ते तळ्यारूय लोक न्हू सरावंडींग आपल्या रेस्ट घेवपाक लागून ते तळ्यार रावताले। तेजो इफेक्ट कसो आसलो, सगळ्या लोकांक बरें दिसतालें कित्याक आमची नेचर्स गिफ्ट आसा तो समज आमी नेचर्स गिफ्ट समज गव्हर्मेंटान समज आमचो तो नेचर गिफ्टूच समज हें करून उडयलो जाल्यार आमी कशें स्ट्रगल करपाचें फुडें मागीर। तर आमी आतां अजय बाब जो म्हणटा ते हो लढो आहा तो अस्तित्वाचो म्हणटा। तर अस्तित्वाचो जेन्ना म्हणटा पळय तेन्ना समज तर हे पळय आतां हे मॉल येयले जावं प्रशासन स्तंभ येयलें, अस्तित्व कशें धोक्यान आसतलें चिंबोलकरांनी? अस्तित्व धोक्यान आसतलें म्हणटकीर तेजें पळय कितें आसतलें, अश्यो बिल्डिंग्यो समज त्या जाग्यार जावंक जायना पळय त्या जाग्यार समज जाल्यो जाल्यार तेजे इफेक्ट कसो जातलो, उदकाचेर जातलो, कचऱ्याचेर जातलो, सेकेंडली म्हणल्यार लोकांचेर जातलो। कित्याक लागून लोकांचेर जातलो, हे भायले पळय आवटसायडर लोक आसा पळय, आमचे गोंयकार आसा पळय ते हॉनेस्ट लोक आसा, ते कितें आसा झगडी नाका म्हणटा आमकां, आमी आसा त्या प्लेसीचेर अशें हें करून आमी हें करता। भायल्या लोकांनी येवन समज आमकां समज गोंयकारांक समज चिट्टून मुट्टून उडयले जाल्यार आमी थंय गोंयान गोंयकार म्हणून कशी उरतली? मॅडम एक तुमी हांगासर चिंबोलची म्हणटा पयलीं पासून आनी तुमी पयलें आसतलें की पयलीं जेन्ना काँग्रेस टायमार इंदिरानगर जस्ट तेंच्यांनी एक 20 पॉयंट प्रोग्राम म्हणून केलो आनी थंय एक 50 घरां आयज तुमी पळयता म्हाका दिसता 5000 वयर तरी घरां आसतलीं
चडशी इलिगल आसताले. आतां माझे घर म्हणून तांकां रेग्युलरायज करता. ऑलमोस्ट ती तेजो कितें परिणाम जाला तुमचेर? ऑलमोस्ट तेजे न्हू इलिगलूच घरां असली ती. आणि हेच्या पयलीं सुद्दां न्हू आनी एकदां न्हू बिफोर ऑलमोस्ट 5, 6, 7 इयर्स मे बी 10 इयर्स ती घरां मोडपाचीच असली, कित्याक ती इलिगल असली म्हणून. पूण तेजें कितें जालें, गव्हर्मेंट कितें करता, आपल्याची पॉल्सां भरूंक जाय, आपल्याक वोटींग मेळूंक जाय म्हणून तांकां न्हू रेग्युलायज म्हणटात आनी तेंची घरां तांकां न्हू सेफ करून दवरल्या. आनी आमी आमचें कन्स्ट्रक्शन समज एक मणो सुद्दां काडूंक वचत जाल्यार आमकां पंचायत थंय आडयता. म्हणटा कितें सांगपाचें म्हणल्यार कितें, आमचो जो व्हाळ आसा पळय तो व्हाळाचें सगळें तो लोडिंग येता आनी आमचो आतां व्हाळ सुद्दां मोडलेलो आसा. इन फ्युचरान समज आमचो व्हाळ मोडलो आनी समज तेजें हें जालें जाल्यार तितूंची न्हू 10-15 घरां न्हू ताका इफेक्ट जातलो उदकाचो. आतांच समज हो इफेक्ट समज जातलो जाल्यार हे युनिटी मॉल आनी स्तंभ समज येयले जाल्यार इफेक्ट हेजो कितल्या लोकांक जातलो, हो म्हाजो क्वेश्चन. पूण चिमलकरांक दोशी वाटेन इंदिरानगर त्या वाटेन क्रश केला, ह्या वाटेन आतां मॉल जायला म्हणटा म्हणटा. म्हणजे लोकांचें अस्तित्व एक पळोवंक वयशी न्हू जाल्यार कशें आसा ना, तो कचरो आनी हो कचरो सांगपाचो म्हटल्यार तितून आमी न्हू नीज गोंयकार आसा पळय ते मदीं पडटले. आनी आमी तेजे इफेक्ट आमकां असो जातलो जेन्ना आमकां हेल्थाचो इशू जातलो फर्स्ट ऑफ ऑल. सेकंडली म्हळ्यार हांगासर काय खंयच आमकां न्हू हेल्थ ना. पळोवंक वयशी जाल्यार आमकां कोण हेल्थूय दिना, कांय ना, जागो ना म्हणटा आनी सोडून दिता. मिनिस्टरांक कोणाक काय पडोवन गेल्ले ना, कोणाक काय ना. आमचे आतां आमकां समज आमचो रायट आमी समज मागतलो जाल्यार आमकां अशीच फायट करची पडटली. तर बायलां जेन्ना फुडें सरता, आमी पळयता कितें, बायलां जेन्ना फुडें सरता तेन्ना खंयचें एज्युटेशन यशस्वी जाता. येस, तर हें एज्युटेशन शुअर जातलें. बायलांचो 100% कसो लागतलो पाठिंबा हेका? लागतलो. एका कशें आसा ना, जेन्ना पळय कशें आसा, एकदां बायल समज भायर सरोन एक 4 बायलांक घेवन भायर सरोन येतली पळय, तेंच्या दादल्या पेक्षा तो पावर बायलांचो चड आसता. आनी तांकां न्हू खरेंच म्हणजे स्त्री शक्ती म्हणून तांकां फुडें काडलेली आसत न्हू जाल्यार तेजो इफेक्ट न्हू सदांच बरोच जाता. ओके.